मोगाचे कोंकणी भाव भयणानो, तुमकां खबर आसा ह्या दिसांनी आमचें कोंकणी लिरिक्स कॉन्टेस्ट चालू आसा म्हणून. आनी ह्या आमच्या कॉम्पिटिशनाचो मेन कॉन्सेप्ट डेमॉन्स्ट्रेट करपा खातीर हांवें चिंतलें हांवेंच म्हज्या आवडीचें एक ग्लोबल हिट घेवचें आनी ताका सोबता तसल्यो कोंकणी लिरिक्स बरोवन तुमचे मुखार मांडच्यो, तुमकां आयडिया मेळपाक की आमच्या ह्या कॉन्टेस्टाचो परिणाम, ताचो आउटकम कितें आसतलो तो. ओके, म्हणटच हें करपा खातीर हांवें हें वेर डू आय बिगीन हें गीत फ्रॉम अ ओल्ड क्लासीक मुवी कॉल्ड लव स्टोरी तातूंतलें पिकअप केलें आनी तें सॅड गीत आशिल्ल्या कारणान आय यूज memories of my very dear childhood friend who passed away when we were very small to blood cancer. त्यो यादी, ते सेंटिमेंट्स, ते इमोशन वापरून हांवें ताची ह्यो कोंकणी लिरिक्स बरयल्यो. आतां आय एम नॉट अ ट्रेन्ड सिंगर, बट जस्ट टू डेमॉन्स्ट्रेट दीस कॉन्सेप्ट आय वील ट्राय टू सिंग इट. हियर वी गो. तें म्हजें काळीज, तें म्हजी जीण, तें म्हजो सगळो संवसार, म्हजो संतोश, म्हज्या ओतम्याचो सुस्कार, दोळ्यांचेर दीस रात घेवता ताचो रूपकार, ताचोच रूपकार. अमुर्कोच हांसो म्हजे शेळिल्ले जिणेक पेटयलोय उजो, लासून गेल्यार सासणाक तुका विसरूं नेजो, केन्ना तरी तुका उगडास येता म्हजो, उगडास म्हजो भुरगेपणां तुका वेलें देवान एकलो सोडलोय म्हाका ह्या संवसारान, स्वर्गा राजान आंच्या बोरी नाचताय गायताय वय तूं, जशें आमी कोरी आनीक एक पावट घेवशिल्लीच्यांनी म्हजे बरी आयज राती सोपनांनी. हें जिवीत सोंपतकूच रावता तुजेशी बेगीनच मारून येवंक हांव, नोकेत्रां मोदें बरोवंक सोबीत तुजें नांव, पूण म्हाका वळखोशी की ना म्हूण नोको हांव, वय नोको हांव. हें जिवीत सोंपतकूच रावता तुजेशी बेगीनच मारून येवंक हांव, नोकेत्रां मोदें बरोवंक सोबीत तुजें नांव, पूण म्हाका वळखोशी की ना म्हूण नोको हांव, नोको हांव. There you go. The global hit, Where Do I Begin, from the classic movie Love Story, became a कोंकणी गीत. म्हणटच अशें करून तुमच्यांनी तुमच्या आवडीची जी ग्लोबल हिट्स आसात, ओके, कोंकणी भाशे भायलीं जीं गितां आसात, दर तूं फ्रॉम मराठी, हिंदी, इंग्लीश, स्पॅनिश, जर्मन, फ्रेंच, उझबेक, रोमेनियन, वॉटेवर, ओके, अश्यो 19 डिफरंट भासांतलीं ग्लोबल हिट्स आजून मेरेन आमच्या पार्टिसिपंटांनी रेजिस्टर केल्या आनी ती सद्याक तांचो कोंकणी लिरिक्स बरयतात. ओके, सो सिमिलरली यू कॅन पिक अप योर फेवरेट ग्लोबल हिट फ्रॉम विच एवर लँग्वेज आनी ताका सोबता तशी ताजो मूड, थीम, एसेन्स पळय आसा, ओके, ताका सोबता तशी इन योर ओन स्टोरी लायन तुमच्यांनी ताची कोंकणी लिरिक्स बरोवं आनी अशें करून दीज ग्लोबल हिट्स वील बिकम आर ओन कोंकणी गिट्स. ओके, म्हणटच काळा करूं नाकात. आतां बिकॉज ऑफ दीस एक्सटेंशन ऑफ आर डेडलायन फ्रॉम 31 ऑगस्ट टू 8 सप्टेंबर आनीक 8 एक्स्ट्रा दीस मेळटात. म्हणटच तुमी आजून जर रेजिस्टर करूंक ना जाल्यार 31 ऑगस्ट मेरेन रेजिस्टर करचें आनी तुमचे फेवरेट ग्लोबल हिट जे आसा ते कोंकणीन गावपाक मेळटा तशें करचें. ओके, सो ऑल द बेस्ट.